येता रे ही पोय हाडल्या राव थंयच राव काळखान घेऊ नाका कितलो टाइम जाले आता आणि आम्ही वयता आता हे सीट कवर घालपाक 7 जाली दिसता 7 काय 7:30 जाली काय पै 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 गेट बरी दिसता हय हे हय नाकट लागता ना माजर तशें आमगे माजरां ना हे ते कशें पिनले खबर ना ते चड खूब ते पेले ते आसू ब्लॅक बरे दिसतले बाबरा वाव याद बरी दिसली रे ओ ब्लॅक करंट येते किती रे राव पोया केक स्लाइस केक पोय बरें दिसता न्हू फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आणि आम्ही वॉकिंग करपाक आयल्या सकाळची 5:20 स्टार्ट केल्ली आणि आता जाल्या 5:36 आणि ऑलमोस्ट आम्ही पावल्या मसाला फॅक्टरी कडेन पावत येयल्या आणि मदीं व्हिडिओ काडून हांवें चलपा लागली नीट सो मसाला फॅक्टरी कडल्यान आमी परतली आता परती येवपाक ही पळया गायज काल तुमकां हांवें राती येतना गोरवां दाखयल्ली ती हांगा तसा अजुनूय बसलेली सो व्हिडिओ काडटा काडटा अकस्मात लायटूच गेली खांब्या वयली आनी सगळो काळोख जालो मागीर म्हाका व्हिडिओ शूट करपाकूच मेळना आनी आमी पावली हांगा संक 5 मिनटां आसतना कितें तरी पावली आमी घरा कडेन मागीर ब्रश मागीर हे ते सगळें काम आनी आतां जाल्यार 8:30 आनी बसला आनी अयांशाक भायर काडला आतां अयांशाक पायता आनी फट्ट करून येता आनी मागीर हांव करतलें पुरणपोळी माय फेवरेट म्हागेली पुरणपोळ्यो सो हांवें राती घातलेले चण्याची दाळ फुगोवंक घातलेली आनी आतां दाखयता तुमकां फुडें हांव कशें कशें करता आनी हांव करतलें गव्हाच्या पिठाच्यो पुरणपोळी गेट माय सीट कवर सामकें कास्ता दिसता म्हागे आयज न्हय रे अयांश हें पळोवया म्हाजें डेली रुटीन करविलाची पानां जी हांव उपाशी पोटार खाता सकाळची याद जाता तेन्ना पूण चडशी याद जाता म्हाका सकाळची
असो अयांशा पायप दवरून स्कुलांनी येता. चल मरे येता चल. पावले हांव घरा. अयांशाक पावन येयली आनी अयांशान म्हाका एक सांगलेलें सकाळी एक कंप्लेन सांगलेली स्कुलांतली कोण तरी एक व्हडलो भुरगो खंय ताका मारता. सो मातसो पळय म्हणपा लागलो. मागीर गेले क्लासीन आनी पयलो कोण तो दाखयलो तेणें म्हाका येयल्लो आशिल्लो भुरगो तो आनी मातसो तापयलो बरोच. कित्याक अयांश आमचो मस्ती करिना. मस्ती करता सुद्दां जाल्यार तो कोणाक मारपाक वचना. सो ही नाइंसाफी अयांशा वांगडा. जर कोणी ताका मारता जाल्यार म्हाका सांगचेच पडटलें कित्याक अयांश आमचो परतो रिटर्न गिफ्ट ताका दिवचो ना. सो हांव वचोन ताका सांगून येयलें अयांशाक आमच्या पळया मारी जाल्यार टिचरी सांगतलें म्हणून. आनी बसयलें आनी येयलें घरा. आतां पळोवया च्या बीन पिता पयलीं आनी मागीर पुरणपोळी करपाक वयता. आनी ही पळया म्हाजी न्यू सँडल्स. ही पळय हांवें दाळ फुगोवंक घातल्या. अर्द किलाक मातशी कमी आसा. घातल्या कुकरान. हितून घालता हळद, मीठ आनी तेल इल्लेशें. दवरलो कुकर. आतां 3 शिटयो काडया आनी बंद करुया. कुकर मातसो थंड जावन तितले म्हणल्यार आमी करुया आतां गव्हाच्या पिठाची तयारी. गव्हाचें पीठ घालुया, मीठ आनी हे हळदीचें उदक हितून मिक्स करपाचें. आतां हो पिठाचो गुळो केलो तो आमी उदकान घालुया आनी धापून दवरया असो. आलें हांवें बारीक किसून घेतलां आनी ह्यो 5-6 वेलची बारीक करुया हितून. हितून आतां साकर आनी वेलची घातली. आतां बरी बारीक करुया. ही पळया बारीक केली. बरो घमघमीत वास सुटला. आतां धापून दवरता. कुकर पळय खंय पावलो. हा दाळ शिजली बरी. तितूंतलें एक्सेस उदक जें आसा तें गाळून काडुया आतां. पोळी करपाक ही चायण सामकी इम्पॉर्टंट आसा. हे चायणी शिवाय तुमचें पुरण बरें जावचें ना. आतां पयलीं गाळून काडटा उदक उरलां तें. हें आयदन घेतलां आतां. हितून आमी चाळून काडुया चाळणी अशी दवरून. हें पळया अशें करपाचें पेलो घेवन आनी मागीर हे सायडीच्यान तें पुरण अशें पडटा. एकदम फायन पेस्ट जाल्ली आसा पुरणाची. आतां आमी पुरण घालुया ह्या कायलीन. चण्या पिठी अर्द किलाक कमी आशिल्ली सो गोड पळोवया. अर्द किलाक मातशें कमी घातलां हांवें. हें मिक्स करुया पयलीं. आतां मिक्स करता करता हितून हें घालुया आल्याची बारीक किसून हें केल्ली ती. वेलची साखरे वांगडा. परत बरें मिक्स करून घेवया.
फायनली हाफ एन आवर जालें हांव ताका धवळीत आसा तरी सुकना. फायनली एकदाचें सुकलें. आतां वळोया ह्या गुळ्या कडेन. गुळो कितें करता पळोवया आतां. पुरण टेस्ट करून पळयलें हांवें. गोड जालें मातशें. गोड आवडटा अयांशाक. अयांश खातलो. आतां हितून आमी इल्लेशें तेल ओतुया. पुरण इतलें यमी जालां, टेस्टी सामकें. आनी फ्रिजान दवरलें मातशें थंड जावनी म्हणून, म्हणल्यार सेट जावपाक. आतां गरम आसा न्हू, मातशें मोव लागता. सो पिठान जेन्ना हांव मिक्स करतलें तेन्ना तें भायर सरतलें. तेका लागून मातशें 5 मिनटां फ्रिजान दवरता आनी काडटा. अयांशाचो टायम जायत येयलो. 9:45 जाली. रोकडोच टायम जातलो. फटाफट पुरणपोळी करून घेवया. सो तुमकां दाखयता हांव पुरणपोळ्यो कश्यो करता त्यो. आनी पिठाचो गुळो पळोवया कितलो सॉफ्ट जाला तो पिठाचो गुळो. आनी हांव लाटटना कितलो स्मूथ येता तें पळोवया. हें हांवें गव्हाचें पीठ घेतलां. आनी गव्हाचें पीठ जेन्ना तुमी लायतली न्हू मातशें कमी लायात. कारण मागीर त्यो चपात्यो ज्यो आसा मागीर वातड लागता. म्हटल्यार पुरणपोळ्यो. हे गुळे करता हांव. चपाती करता तेज्यान मातसो कमी. हे पळय हांवें 10 गुळे केले हांगा. आतां पिठाची पाळी येयली. हो पळया पिठाचो गुळो घेतलो असो. आतां तूप हें हातीक लावपाचें आनी हो गुळो दवरपाचो. आनी तेका तुपान मातसो असो स्प्रेड करून घेवपाचो. आतां एक गुळो घालया हितून आनी असो फोल्ड करुया. फोल्ड करता करता वयलो जो भाग आसा जो पिठाचो तो काडून घेवया असो. जाय तितलोच घेवपाचो, उरलेलो भायर काडपाचो. हो पळयात एक गुळी रेडी जाली अशी. आतां हांव अश्यो उरलेल्यो करता गुळयो पिठाच्यो. ह्यो पळया गुळयो करून दवरल्या आनी पॅकिंग केली हितून. आनी हांगाय बीन आसा 7-8 हांगा. आतां गॅसार दवरया तवो पयलीं. घे देव बरें. शुक्रार दीस देवा पातूर करले त्याला म्हणून दिवचे पैसे याला म्हाका. घराकडे कोण ना आनी हांव आसले हांव कामाक वचना. आनी देवाक हांव कितले घालू ते तुमी तशें हें करप ना. इतले घातले आनी तितले घातले म्हणून. बळजबरी करना.
सो पुरणपोळ्यो जाले म्हागेल्यो आनी आतां हांव अयांशी हाडपा वयता आनी ती बायल आत्तां एक येयली ती तुमकां दाखयली ती पळयता वाटेर मेळटा जाल्यार सांगता तुमकां कितें जालां तें. दुसरे पुरणपोळी करता तेन्ना खायन दिसता आनी स्वता करता तेन्ना चलना खावपाक तरी 2 खालें खूब गोड जालें गोड मातशें चड पडलें पूण बरें लागता. अयांश बरें लागता रे बरें लागता अयांशा आया दोळो गोडो जालो तरी खावपाक कळना कशें खावप तें अजून बरें लागता काय ना सांग मरे आतां बरें लागता सांग बरें लागता ते बाबू सांगता राव यांच्या दोडे म्हणून बरोत सांगो मरे मागीर सांग तर कशें लागता त्यो. सो पावले हांव घरा आनी परत आमी हांव आनी अयांश गेल्ली दोगांय ते बायलेक सोदपाक 11:30 कितें तरी येयल्ली ती मागीर म्हाका म्हणपा लागली हांवें म्हणलें कांय ना म्हटलें अशें ती भायर हांव उलो करताली हांवें म्हणलें कोण ना अशें म्हणटा ती ओग्गी दारानूच रावली मागीर हांव भायर येयलें मागीर म्हणपा लागली देव घेवन येयलें म्हणपा लागली. सो हांव गेलें भितर आनी पयशे घेतले 10 रुपया आनी भितर भायर वयतालें हांव म्हाका ती कितें तरी म्हटलें तिणें उदक दी म्हणपा लागलें मागीर हांव परत भितर येयलें उदक हाडलें आनी उदक दिलें तिका आनी तेन्नाच हांव जेन्ना ती येयले त्या टायमार हांवें तवो दवरलेलो गरम करपाक आनी पुरणपोळी एकूय करूं नाशिल्ली लाटूं नाशिल्ली फक्त गुळयो करून दवरलेल्यो आनी तवो गरम आसा बेगीन हांव तें उदक भरपाक तेन्ना बंद केलें आनी परत येयलें हांव मागीर ती उदक बीन पिली आनी मागीर खंयच्यान वाट काय म्हणपा लागली आनी खंय घरा आसा म्हणल्यार ते प्रिओच्या ते सायडीन दाखयली मागीर ती बरें म्हणपा लागली आनी मागीर म्हाका मातशें लॅक्चर दिलें पयशांक लागून ना तेलाक लागून तरी कितें तरी घाल अशें म्हणपा म्हणल्यार कोण ना म्हणल्यार घरा कडेन आनी हांव म्हणलें कामाक वचना हांव घरा कडेन आसता म्हण सांगलें आनी असल्यांक हांव एंटरटेन करिना कित्याक हांव तुमकां एक हें सांगता कितें जाल्लें तें कितलीं वर्सां जातलीं आतां जातलीं 10-12 वर्सां 10 तरी वर्सां जातलीं ल्हान कॉलेजीन वयतालें दिसता आमी गेल्ली बेळगांव सोयऱ्या वांगडा गेल्लें हांव आनी आमी गाडयेन बसले आनी एक ती देव घेवन येयली बायल आनी सामकी फाटी लागली म्हाजी जी रिलेटीव आशिल्ली तिच्या फाटी लागली हांव अशें बसलें हे सायडीन आनी ती अशी बसली आनी तिच्या सायडीन ती येयली ते सायडीच्यान ग्लासा कडेन फाटल्यान आनी कितें तरी पयशे दी म्हणपा लागली सो तिणें काडले 10 रुपया अशें काडटाली ती घालपाक ती नाका 10 रुपया नाका म्हणपा लागली 100 रुपया काड म्हणपा लागली आनी 100 रुपया आपल्याक तुजे नाका म्हणपा लागली फक्त ते 100 रुपया देवाक अशें पांया कडेन लाय आनी परत तुजे तूं घे आपल्याक नाका तुजे पयशे म्हणपा लागली ते अशें देवाक लायले म्हणटकीर पावतले म्हणपा लागली. सो म्हाजी जी रिलेटीव आशिल्ली ती सामकी भोळी सामकी सादी तिका कांय खबर ना ह्यो असली मनशां कसली आसता तेन्ना म्हाकाय कांय खबर नाशिल्लें फर्स्ट टायम अशें जालां. सो जेन्ना तिणें काडलें न्हू अशे पयशे काडले 100 रुपया आनी ग्लासांतल्यान ग्लास चड नाशिल्लो मातसो वयर काडले सकयल काडलेलो हाफ इतलोसो स्पेस आशिल्लो सो तितूंतल्यान काडलें तिजे हातीन दितनाच तिणें ते पयशे काडले आनी वांगडाच ती चलोवंक लागली आनी पयलीं तिजो उलोवपाचो तिजो हें आशिल्लो न्हू वेगळोच आशिल्लो सामकी बाबडी करून आनी जेन्ना ते पयशे हातीन येयले न्हू 100 रुपया ती आनी ना तिका पयल्यारूच ती वॅम्प कशी जाल्ली सामकी राक्षीण कशी आनी वयल्यान ही देव घेवन भोंवता ही असली फटिंगपणां करपाक पयशे घेतले आनी लागली चलोवंक आनी फाटीं फुडें कांय ना पळोवपाचें ना म्हाका हांसोय म्हणून कळना आनी रडोय म्हणून कळना सो हांव तें असल्यांक आतां एंटरटेन करिना पूण म्हाका आतां कितें जालें हांव जेन्ना तिका कित्याक हांवें पुरणपोळी करपाक दवरली आनी आयज शुक्रार सो म्हाका म्हणपाक ते शुक्रार न्हू आयज कितें तरी तेलाक तरी दी अशें म्हणून हांवें तिका पयशे हांवें चड दिवनाशिल्ले हांवें 10 रुपया घातलेले आनी मागीर ती वयतकीर मागीर म्हाज्या अकस्मात लक्षान येयलें हिका पुरणपोळी तरी दिवपाची म्हणून सो हांव ती घेवन गेल्लें 2 घालून पेपरां गुठलेली आनी डब्यान घालून घेतलेलें म्हटल्यार ती खंयच मेळना पयलीं अयांशाक हाडपाक गेलें तेन्ना हांवें सगळ्याक पळोवन येयलें हांव ते सायडी फुडें सुद्दां वचोन येयलें मागीर म्हाका घरा येयलें मागीर तरी म्हाज्या मनान कितें तरी अशें उरलेल्या भशेन कशें जालें मनान खाल्ल्या भशेन सो परत अयांशा घेतलें कपडे चेंज केले अयांशाले परत दोगांय गेली पिशी कशी भोंवता ते सायडीच्यान गेली ते सायडीन बरी फुडें ते पिजगाळ आमी वॉकिंगेक वयता तितले पयस सुद्दां वचोन येयलें हांव थंय वचोन परत येयलें परत हे सायडी प्रिओच्यान स्कुलान माड्डोळा पावोन येयली माड्डोळा सारकी आमी 4 रस्त्या कडेन वचोन परत घुंवोन येयली तरी ती बायल खंयच म्हाका मेळना सो आसूं म्हटलें देव तूं पाव आनी हांवें खाली येवन मागीर त्यो 2 येयल्ल्यो त्यो पुरणपोळ्यो आनी बऱ्यो जाल्यो पुरणपोळ्यो तुमी बीन ट्राय करून पळया पूण ह्यो न्हू गरम गरम खावपाक बऱ्यो लागता हेज्यो कसल्यो म्हणटा त्यो गंवा पिठाच्यो
सो ट्राय करात. ह्या फावट मातशें म्हाजी कितें तरी मिस्टेक जाली दिसता, बऱ्यो फुलोना, बलून कशें जावना सगळें, एक चुकोन खंय तरी जालो, मातशें पातळ जालेशें दिसता म्हाका. तें सगळें पुरणाचेर आसा. पुरण कशें तुमचें तयार जाता तेजेर सगळें डिपेंड आसा फुडलो प्रोसिजर, पुरणपोळी कशी जातली ती. पूण बरी जाल्या, टेस्टी जाल्या. जाले असतो 10-12 सुमार. हांवें मेजून ना, म्हाजी तकली जाग्यारूच ना सद्या खरी सांगपाची जाल्यार. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात. ऑलरेडी आतां 1:15 जाल्ले आसा, आतां जेवता आमी. आणि चला तर बाय, मेळूया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, टेक केअर आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका.